नमस्कार सर, कोंकणकारांक बैल आवड म्हळ्यार म्हज्या ह्या नव्या कोंकणी यूट्यूब चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत. हांव चेतन मारता, प्रस्तूत जावन हांव कॅनडाच्या टोरेंटो गांवार वस्तीकरण आसा. आनी ह्या चॅनलांतावन तुमकां हांव कॅनडा विशयान जावं पुरो, हांगाच्या लायफस्टायला विशयान जावं पुरो, आनी थोडे टॅक रिव्ह्यू करच्यान हांव एक प्रयत्न करतां. देखून म्हजे हे चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. आनी मुखल्या दिसांनी हांवें अपलोड करचे हर एक व्हिडियो तुमकां मेळटले. आनी हर एक व्हिडियो तुमी लायक करा, आनी तुमच्या इश्टांक आनी घरच्यांक सगळ्यांक तुमी ते शेअर करा. थँक्यू.